बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आमचो अंजला स्वर 13 पहिली ओळ. संवसारांत असलेल्या आपल्यांचो जेजून मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. वय मगचनो आज निमानो ब्रेस्तार जेजून बो पवित्र सक्रामेंत घडलोलो, याजाकी दिक्षा घडलोलो, तशेंच मोगा सेवेचो मंदमेन दिल्लो दीस. आमी दिंबी गेल्या त्याच आमच्या सुम्याक सक्रामेंतान स्वागत करया. गावया आमी सुम्याक दिन वचुया बुकांत हांव J13 पेज 266 गातूं जिबे. गातूं जिबे मिस्टर बीची मायमे बरीत कुडीसो संसाराचे मोल जावन दिल्या अमोली त्या रक्तासो हांव क्वार कुशी जल्म जावन घेतल्या प्रजांच्या बोल रायांसो निमाण्या त्या राती जेवणा बारामोदे बसोनी कायदो पाळून शेळी सेवता हाती उंडो घेऊन आशीर्वादी सोमिशीसा वंता आपल्या हातांनी सासनी सोपतो सोबदान एका उंडो मासान बदलता कालसींतलो तो द्राक्षारोस क्रिस्तार जावं पावता विश्व्यांक कळनासले बल भावार्थ्यान मातीर जाता. वयनी माने राती सुम्यान बो पवित्र करीस घडोवन याजाकी दिक्षेचो सक्रामेन घडोवन मोगा मंदमेन दिवन वर्ते अजाप केलें. कीर्तन 116 12वी आणि 13वी ओळ देवाचें उतर आमकां म्हणटा. Psalm 116 verses 12 and 13. सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर हांव ताका कितें फारीक करूं. सोडवणेचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव काडटलो. वय मगचनो एक घडी बोर आज सुम्याक अर्गां दिवया. आज ताचेच खातीर ताच्याच कुडी रक्ता खातीर एवकारिस्ता खातीर त्या मुखान ताणें आमचें आत्मीक पोशण केल्ले खातीर आज ह्या सकां खातीर एवकारिस्त मंदरून व्हरूंक संवसाराच्या अखेर पर्यंत सुमेस ह्या जाक आमकां कुमोक आदार दिल्ले आमच्या जिवितांत सगळां सोडास कानास तांकां बरें मागोवन देवाक आमी अर्गां दिवया. आज मोगा सेवेच्या त्या मंदमेंता खातीर आनी ह्या मुखांत आमकां सुम्यान दिल्ल्या कृपे खातीर मोग करूंक सेवा करूंक आज सेवा अर्गां दिवन आमी गावया. गीत I16 आमच्या कंतरांच्या बुकान पान संको 184. सुम्या स्वादीक प्रीतमोग तुजो सदांकाळ बाळटलो. संतोषान आमी ताची स्तुती करया. सुम्या स्वादी प्रीतमोग तुजो सदांच तो बाळटलो. चिनियेन मोच्या उजवाड दिवसो दिवो तो जातलो. सुम्या स्वादी
सुमिया स्वादी प्रीत मोग तुझो सदांच तो बाळतलो चिनियेन म्हज्या उजवाड दिवसो दिवो तो जातलो विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेटय विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेटय वैसम्या तुझेर आमचो विश्वास तुझ्या कुडी रक्ताचे रेवकरीसाचे तो व्हरतो सक्रामेंत तुझे मास आनी रगत तुवें आमकां दिलाय त्या मुखार आमचे आत्मीक पोशण करून तुवें आमकां पोसलाय याजकांक वर्तें दिने जावन आमकां तुवें दिलाय तो सक्रामेंत सदांच बाळचे खातीर भेटोवचे खातीर सबार याजकांक खातीर आस्कर दिता मोगा सेवेचो मंदमेन दिवन मोगनी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलाय सुम्या या खातीर सुमे तुज्या उपकारां खातीर आस आयच्या ह्या वर्त्या दिसा निमाना ब्रेसरा भोव पवित्र दिसा तुका आमी अर्गां दिता तुजी स्तुती करता तुजी कृपा आमी जोडता सुम्या सुमिया हात म्हाका आसलय आधार तुजो लाभय वेचीक शेळयेन मोगान सरय सर्गी बोंदराक पावय सुमिया हात म्हाका आसलय आधार तुजो लाभय वेचीक शेळयेक मोगान सरय सर्गी बंदराक पावय विश्वास पाट काळीज पेटय दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेटय विश्वास तू पाटय काळीज पेटय दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेटय Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, हुगळा महिमान तुका. Hallelujah. आयचे आबो पवित्र दिसा. तुझ्या हरी एक उपकारान तुझ्या कुडी रक्ता खातीर या सकाळ खातीर मोगा सेवेच्या मंदमेंता खातीर कुरपे खातीर दिन वासावन आवडटा. We praise you, we thank you, we glorify you, Lord. Hallelujah, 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 Samya. विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेटय विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेटय. ओय मगाळ भावनो आनी भयणीनो निमानो ब्रेस्तार भोव पवित्र दीस आयच्या वांजलांत आमी वाचता जोंस वांजला वचवर 13:30 आनी 4 जॉन 13:34 एक नवो उपदेश हांव तुमकां दितां एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आयच्या दिसा ती दोडो संभ्रम आमी करतना वय आमी जाणा जाता जेसून कितें केलें. जेसू एका काळार देव आमी जाणा वयर आसलो पोरण्या तेस्तामेंतान आमी जावं ओल्ड कॉव्हनंट आमी जाणा आसा तो वयर थावन सकला पळयता आनी आमचे कडेन उलयता उपदेश दिता सेनाई पर्वतार आनी म्हणटा तुमी अशें करा तशें करा हे परी जियेया म्हणून मोगान देखून 10 उपदेश मैजे मुखांतर आमकां दिले. पूण देव वयर रावोंक ना आनी एका काळार नव्या तेस्तामेंतान तो आमचे बरी जालो
समासा आमचे बरी मनीस जावन आमकां बरी देख ताणें दिली कशें आमी जियोंक आसा ह्या संवसारांत आमचें पैन मुखार व्हरूंक आसा देखून तो मनीस जालो आमचे बरेच आनी जियेलो आनी उपरांत कुर्साक गेलो पूण कुर्साक वयच्या पयलें निमाणें त्या निमाण्या जिवनार शेसांक घेवन तो वयर आसलो देव आमचे बरी जाल्लो आतां निमाण्या जिवनार भागवता शेसांचे पांय घेता आमच्या की सकयल वेता आनी म्हणटा हांवें एक मेस्त्री जावन तुमकां हांवें देख दिल्या हांवें तुमचे पांय धुल्यात तर तुमी एकामेकाची पांय धुयचय मोग करीचय म्हणून वैमगाळ बाबा आनी बरी आमकां पळोवने आसा सुम्या बरी आमी जावंक सुम्या बरी चिंतूंक उलोवंक आनी सुम्या बरी आमी जावच्याक तसो सुमे आमचे सुमे आसा आनी आमकां कृपा दिता आनी हे 3 भोव पवित्र दीस आज आमी सुरू करचो पयलो दीस निमाणो ब्रेस्तर आसो आनी सुम्याच्या मोगासो ताच्या कृपेचो तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया इतलेंच आमी मागया आज भोव पवित्र सक्रामेंता खातीर जेजूक अर्घां दिवया ताच्या कुडी रक्ता खातीर त्या मुखार ताणें आमकां दिवच्या कृपे खातीर आज आमी मागया आज याजकां खातीर जायते बुडी आमी याजकां विशयांत उलयता आज काकुळट मागया खंयच्याय याजकां विशीं आमी उलयनासतना तांची झडती करिनासतना तांचो मोग करचे खातीर पवित्र सभेचो मोग करचे खातीर आमी कृपा मागया तशेंच याजक मात्र न्ही मोगा सेवेचो मंदमेंत एकामेकाचोय मोग करचे खातीर आमचे सुमे कोण आसात आमकां मेळटात मेसावान सुमेज तांचो मोग सुम्या बरी आमी करच्यात आज ताची कृपा मागया आनी आमी आमचें समर्पण करून घेवया गीत नवो उपादेश मोगाचो हांव तुमकां दितां E63 पेज 145 Novo upadesh mogaso हांव तुमकां दितां मोग तुमी करा एकामेकाचो आतां आनी सदां नवो उपादेश मोगाचो हांव तुमकां दितां मोग तुमी करा एकामेकाचो आतां आनी सदां सुमी आमकां म्हणटा हांव तुमकां साकर म्हणना बगार इश्ट म्हणटा आपल्या इश्टां बसत जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणलो सुमी आमचे खातीर जीव दिवंक तयार आसा ताकाच दिता आज आमी तशें करच्याक एक देख दिता आनी आमकां कृपा दिता आमी मागया ती कृपा आज ही जोडया कृपा आयच्या भोव पवित्र दिसा व्हरत्या दिसा सुमी आमकां कृपेन भरता लेट्स रिसीव हिज ग्रेस लेट्स प्रे फॉर दॅट ग्रेस साकर मुनो नापयना इश्ट मुनो नापयता सर्गींच्या राजान मोच्या जेवणाक बसयता शुभ वार्ता प्रसार करू संवसारांत तुमकां धाडता यात्रीक पयनार तुमच्या मोगा सांगात दिता नवो उपादेश मोगाचो हांव तुमकां दितां मोग तुमी करा एकामेकाचो आतां आनी सदां उपदेश नवो उपादेश मोगाचो हांव तुमकां
दिता मोग तुम्ही करा एकामेकासो हातानी सदा वय सुम्याकडे मागे आंदाची कृपा आमची सखी आमकां मोग करूंक जायना सुमी आमकां कृपा दिता तशे बरी आमी चिंतूंक करूंक आनी उलोवंक आनी जियोंक ताचे सेवाक जावं हांव आयलां हेरांनी म्हजी साखळी करच्याक न्हय बगार हांवेंच साखळी करी जाय म्हणलो सुमी आज आमकां तें सापोव न्हय ताचे बरी सेवा करूंक साखळी करूंक तशे बरी मोग करूंक आनी आमचे कुरीस घेवन ताचो पाटलाव करून ताचे सवय जियोंक ससनाच्या ससनाक तो सर्गार जाग वचोंक तोच सुमी आमकां जाय कृपा दिता लेट्स प्रे आमी मागया ती कृपा आमचे खातीर कुटुंबा खातीर शकोना खातीर आज मागता आमी मागोंक जाय सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां आनी फुडारी आमचोय देश आज कोण कश्टा संकश्टांत आसात आज पिडेंत वायटांत आसात सुमयाच्या कृपे वा मोगातान पयस आसात सगळ्यां खातीर मागया सगळ्यांनी सुमयाचो मोग साकोंक सुमयाच्या कोडी रक्तान भाग घेवंक ताच्या जेवणान आनी ताची कृपा घेवन बरी जावंक साक्ष जावंक सुमयाक सगळ्या संवसार आमचे कुटुंबा आमच्या मोगाच्या हांगा संगसर आयिल्ली एक तेसवा आमी भेटयता आनी मागया वय सुमी आमकां कृपा दी तुज्या कृपेन आमकां बदल आनी भर तुझे बरी जावंक तुका साक्ष जावंक आमकां फावो कर लॉर्ड ब्लेस अस सेवक जावन सर्वांचे पाय मोगान दुया शांती सता नितीचे कारभारी जाया मोगामय पासांची माका तुम्ही साक्ष दिया खुरीस मोगान वावो सर्गी बंदराक येया नो पादेस मोगासो हांव तुमकां दिता मोग तुम्ही करा एकामेकासो हातानी सदा हात बरे आनी म्हणया उपदेश हो उपदेश मोगासो हांव तुमकां दिता मोग तुम्ही करा मोग तुम्ही करा एकामेकासो हातानी सदा हातानी सदा हातानी सदा हातानी सदा हातानी सदा हात बा स्तुती करना में मागया हालेलुया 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 तुझे मोगान आमकां बर कृपेन वर्सम्यास्या इशया वर्त्या दिसा नेमाना ब्रेसरा तुवे मोगा मंदमेंत दिल्लो या सकासो सक्रामेंट तुझे समाज रगत पवित्र करीस घडलोलो सुम्यादीस आज आमकां तुझे विशेष कृपा दी सोर वाईट विज्ञान वरांतली पिडेंतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली निवाड आमकां बोरी कर नवी कर सुम्या तुझे कृपेची मोगाची आमकां सेवेची सोर आमची त्या सवा मागणी आमची कुटुंबा शाकोना खातीर आमी मागता सगळ्यांक आशीर्वाद विशेष कृपे देणे आनी बेसांव आनी बळ Lord, I pray in your name, bless us, heal us, deliver us, sanctify us and fill us with your spirit, Lord. Amen. आमी हांगा इसरायली ते सवा भेटोवन दिता प्रत्येक तरान सल्मा दिवसाचरण करची गॉडफ्री सेबास्टियन पिंटो सर बेसांवां खातीर Veronica Joseph Fernandez Erga Chentesau Vaibhav Praveer D'Souza Lina Fernandez तशेंच प्रीती मस्करेनस पलडका अर्गांदी आमकां विचारला रेजिना पिंटो आनी कुटुंब फ्लोरिन लोबो रुही लोबो सर आंचबुड्यां खातीर आनी संतां भक्तां खातीर तशेंच रुही लोबो दैविक आकृती खातीर Alria Teresa D'Souza बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर एवलिन सिक्वेरा बरी भलायकी मेळ्ळेल्या खातीर
Maria D'Souza बरी भलायकी तशेंच सर बेसवां मेळ्ळेले खातीर हाचे सुवे आमकां लाभलेल्या पवित्र एवकरिस्त आमकां आराधना आमकां आज निमाण्या ब्रेसरच्या दिसा सुमयाक विशेषरान आमी अर्घां दिवया. देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सिल्वेरी कोस्टा कुवैट, देवदीन कॉन्सेसो पिरेरा, जोसेफ फर्नांडीस, देवदीन जवाहर नाझरेत, चार्ल्स बेल्चर डिसोजा 4थ्या वर्साची एनिवर्सरी, देवदीन मिस्टर जेरोम पिंटो, पुलगंतीतल्या आत्म्या खातीर मारियो डिसोजा गोवा, डिसोजा कुटुंबान सरलेल्या खातीर गोवातावन मारियो डिसोजा, जुलियाना डिसोजा, इग्नेशियस रोड्रिगस तशेंच ग्रेसी रोड्रिगस, देवदीन रॉय आनी सन्नी पुत्तूर 46th डेथ एनिवर्सरी, देवदीन लॉरेन्स मेनेजेस तशेंच देवदीन जोसेफ अराना. ह्या दिसा सुवे आमची मागणी भेटोवन आयच्या ह्या वर्थ्या दिसा दिमी गेले आमी सुमयाचें बेसांव आमी आगडी सोन घेवया. नमस्कार जी. गीत नंबर J8 J8. आम्ही आमच्या जेजू ख्रिस्ताच्या खुर्सात वडपले कुंगसार ताचे ते आमकां सोडवून जिवीत आनी जिवंत पावन ताचे वरवीं आमी बचाव जाल्या आनी आमकां सुडका मेळ्ळ्या. देव आमची दया करून आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तो आमचेर फांको आनी आमची दया करून. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्ताते बुमगाळ भावनो आनी भयणीनो, निमानो ब्रेसर तिदोडो समराम आनी वर्ती कृपा. सुमेच्या कृपेक आमची काळजां मना आमी आयती करया. इकडी बोर दोळे दांपोवन आमची बातकां वळखोवन सुम्या लागचें एकामेका लागचें मुखसने मागोवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत भगवन सदां सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे, त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापाप कुशेन मरण सोसूंक आपणाकीस पराधीन करूंक वेतालो ते राती तुझ्या एकल्याच पुतान गड नातलेलो मोग दाखोवंक शिसांच्या संगतांनी मानेचे वान केले आनी ते संवसार सरापर्या नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायले. त्याच रातीच्या पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या वर्त्या गुटांतलें तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाच्या सगळ्या परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजारा संगी मेळून तांच्या संख्ये प्रमाणे
ती वांटून घेवन दीत. एकलो कितलें कातलो तें पळोवन शेळी विसोंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली, दादली आनी एका वर्साची. बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंशेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्ले रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी कांब्यांक आनी ताच्या वयल्या पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेस रातीं शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवें तुमी तें खावंक जाय. ये परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाठो बांदा, पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगी तें खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क पराबी. ते रातीं हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रागात एक कुणां जातलें. तें रागत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. वो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततीतावन संतती पर्यंत वो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतार्यें. देवाचे व्हड उपकार. आमी अर्गां दिवसेवता ती संस्काराची काल. क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. आमी अर्गां दिवसेवता ती संस्काराची काल. क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. कितें हांव पाटी दिव सर्वेस्परा, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणा. सोडवणेक अर्गां दिवची कास हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकनतलो. आमी अर्गां दिवसेवता ती संस्काराची काल. क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोस्वादी. हांव तुजो साकर तुज्या साकरनी सोपूर. म्हज्यो सांकली तुवें मोडून बुडयल्या. आमी अर्गां दिवसेवता ती संस्काराची काल. क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. आमी अर्गां दिवसेवता ती संस्काराची काल. क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप.
भावा भयणीनो, जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो हुंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतेल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. क्रिस्तमचे पासो मरण पर्या, कुर्साचे मरण पर्या काल तो जालो. त्या पासो देवान ताका अतिव सुबारला आनी दिला ताका तेना सरनावा प्रस्फोरते. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जुआ परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. पास्क परबे आदी जेसू हो संवसार सांडून बापा सरशिवेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जना आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्या स्वताने मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें सांजेचें जेवण चलतालें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हणून सैतानान सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूस घट्ट केल्लें. बापान सर वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवा तावन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर कान दवरून एक तुवालो ताणें पेंकटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनान उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंकटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करता तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींकच सोडिना. कित्याक जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोम्या म्हजे पांय मात्र न्हय, म्हजे हात म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार धुय जाय म्हणून गरज ना. तो सगळो नितळ आसा. तुमी नितळ आसात, पूण सक्कड नांत. आपणाक घातान पराधीन करतलो कोण म्हूण जेजू जाणा आसलो, देखूनच तुमी सक्कड नितळ नान म्हणून जेजून म्हणलें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयचय. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्ताते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, निमानो ब्रेस्तार आसो महत्व कितें हांव मोठव्यान
आज हांगासर हो नियाळ दिता. पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें तें आसा पास्काचें जेवण आनी ताची नियमां आनी तातूंत आशिल्लें एक वाक्य निर्गमन ग्रंथावसर 12:14 ओळ. हो दीस तुमकां एक उडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मनाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततीतावन संतते पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो तसो तुमी संभ्रमतल्यात. वयचे सुनो, हेंच जेवण पास्काच्या रातीचें तेंच ताणें खावन गेलें. पोरण्या तेस्तामेंतांतलें पूण ताणें निमाण्या जिवनार बदलिलें. पोरनो तेस्तामेंत आनी आतां नवो सल्लो जावन आमकां हें जेवण दिलें. आनी त्या जेवणार ताणें कितें केलें? आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें सांत पावल कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत 11व्या वसरांत सुमयाच्या जेवणाची कथा म्हणून आनी तांतलें निमाणें वाक्य 20 आनी 6. सांत पावल म्हणटा, कित्याक जितले पवटी तुमी हो उंडो खातात आनी काल्स पियेतात तितले पवटी सुमयाचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देखून पवित्र एवकारिस्त हें जेवण नव्या सल्ल्याचें सुमयाची कूड आनी रगत नवो सल्लो आमकां ताणें दिल्लें. आनी हेच्या सुवार्थेंत आमी पळयलें सुमयान शिसांचे पांय धुवचे. 3 संभ्रम, ताचें मास रगत एवकारिस्ताचो संभ्रम आनी हो जारी उरचे खातीर हें म्हज्या उडासा करा म्हणून म्हणलें सुमयान ह्या जाकी दिक्षा. आनी आतां मोगा सेवेचो मंदामेन त्या वचपांत आमी आज 13व्या अवस्वरांत आमी वाचलें समजलें हांव सुमयान संपूर्ण मोग करून दाखयलो. आनी एक बरी देख तो म्हणालो 15वी ओळ, हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. तर मगचनो आज ह्या पवित्र दिसा तिदोळो संभ्रम हाचो महत्व समजोन आज सुमयाची विशेश करपा सुमयाचो मोग करूंक एवकारिस्ताचो पवित्र सभेचो याजकांचो तशेंच एकामेकाचो मोग आनी सेवा करूंक आमी करपा मागया. आमेन. गीत नंबर C19 C19. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता. भोपून घे सर्व आमचें तुका मी समर्पिता. उंडो गोवांचो आनी वायंदाकांचो कानी किरकोळ तरी गुरत्वो मोगाचो. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्व आमचें तुका मी समर्पिता. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्विदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा जितले पवड्यो जेजूच्या कुडी रक्ताचो यज्ञ आमी संभ्रमता तितलेय पवडी आमचे सोडवणेचें काम तूं चलोवन व्हरताय. देखून भक्तीपण ह्या सोडवणेच्या गुटान वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक
देईन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो खरो याजाक निरंतरी भेटोवचो हो यज्ञ तुवें ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी कलतेपणी मागता. तुजे कॅथोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी सलय. अख्खे प्रतिमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पासत, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा पासत आनी धर्मदूतांनी प्रगटलेलो तोच खरो बाबाड सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकरणी खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो बावरतनी आमची भक्ती तूं एकलो मात वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकणूंक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्थ आनी तारा आमा समेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. अख्ख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आज आमी पवित्र दीस संभ्रमता. ह्या दिसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पसत पराधीन जालो आनी त्याच देवा आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांच संवकार माये मरियेक आमी भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पतीक भगिवन जुसेक, तशेंच भगिवन पेद्रू आनी पावल आनी आंद्रे आनी ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्त साक्षींक आनी सुमेस तुज्या भगिवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मनियाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या कुडीचें आनी रक्ताचें बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्याक तांकां दिलें. त्या दिसाच्या उडासाक आमी ती समर्पिता. ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सासणाच्या कॅस्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. देवा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमचे आनी सुमेस मनशांच्या सोडवणे पासत स्मरण सुशेच्या आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवीधरा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें तो मोडलो आनी तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ते आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वाडवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन परवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर, श्री क्रिस्ता जय जय. बापा, आमी तुझे मनीर आनी तुजी परसा तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जीवन पुनर्सो आनी सर्गा सरण्याचो भक्तीपणी उडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवन देवा आमी तुका समर्पिता. निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आनी सरवणची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दीस घाल. तुज्या नितीवन साकरा बेला चिंदेनी बावर्थांच्या बापा अब्रामाचो यज आनी तुज्या याजका मेल्की सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हें बलिदान तुका मानवो. सर पदवीधरा बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हणून आमी कलतेपणी मागता. अशें हांवें दिवयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेसान तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बरं. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीची काकुळट कर. बावर्थाची मोर आसून ती आमच्या आदीं गेल्यांत आनी विश्वांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांतय मेल्ल्या सुमेसान तुज्या गोपान उजवाड सूख आनी शांती मेळो. आनी आमा पातक्यांक तुज्या गणीत काकुळटीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळय नाका. पूण आमचीं पातकां बगोस आनी जुवांव स्टेफन, मातियास, बार्नबास ह्या तुज्या धर्मदूतांच्या आनी रक्त साक्षींच्या आनी सुमेस तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीं तूं सर्वेस्परा ह्यो सर बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वांदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी दिली घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुझी खुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दायकुनिया जिवितां सवस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावर्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो,
पळयासम येजू क्रिस्त देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती या शिळेच्या जीवनाका पहिल्यान ती सुभागी समयात वेदनचे मका फवना जुत्रांस मका भलायकी मिळतली. गीत नंबर J10. नोबोबुपा देसां तुमका दिता मुंता सोमी आवे तुमसो केला तशे एकामेका सोमो करा तुम्ही. पंक्तीरामसो सोमी बसता शिसा लागी सवाल करता पळेलेंगी तुमी म्हणटा हांवें कितें केलें. नोबोबुपा देसां तुमकां दिता म्हणटा सोमी हांवें तुमचो केला एका मेका सोमो करा तुम्ही. प्रार्थूया. ओ मोगाळ बापा निमान्या जीवनात जेजून आपल्या मोगाची निमाणी आणि सदा उर्ची कुणा कशी आपली कूड निरग अशी सांग दिली आणि त्या आत्मीक खाणाच्या बळान पाळची नवी आज्ञा तांकां दिली. त्याच जीवनात या पवित्र दिसा आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला आणि त्याच्या बळान जेजूची नवी आज्ञा आमच्या जिणेन दिसान दीस अदीक व्हड्या जतनायेन सांबाळतल्या म्हूण आमी आतां आंबास दिता. ही आमची मोगान केल्ली भावभयणीची साखरी ह्या संभ्रमाच्या बाळतात असलो फळ जावं म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसुनयात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता. नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. कुर्सा मरणा पर्यंत जेजू कलतो जालो जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो. कुर्साक मान आतां निवरावन मान फावो केलो कश्टा मरणा सर मनशांक बरवो सोबू देलो. नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता. नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. मोगाळ पुता सोवे
अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.